2017च्यान आरजी एक गजाल सगळ्या गोंयकारांक सांगत आसा, ती म्हटल्यार गोंयकारांक घरान येवन मारतले, गोंयकारांचे घरान येवन मर्डर जातले, रेप जातले, चोरयो जातले, सगळें आमी सांगलेलें. आनी हेकाच लागून आरजी आमी फॉर्म केल्ली आनी हेकाच लागून आमी दारा दारा लोकांच्या भोंवताले. आमचे भुरगे काम धंदो सोडून लोकांक घरान वचून समजयताले, एक्सप्लेन करताले आनी हेकाच लागून पोगो बील पास जावपाक जाय म्हणून आमी झगडटाले. पूण फक्त 10% लोकांनी आमकां सिरियस घेतले, बाकीच्यांनी आमकां सिरियस घेवंक ना. बाकीच्यांनी दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक मतां मारपाक, BJPक स्पेशली मतां मारपाक चूज केले. आनी आयज सगळे गोंयकार भोगीत आसा आनी भोगता. आयज आमी पयलें सालिगांव कसो डबल मर्डर जालो. आतां कोणी केलो, कितें केलो तो पुलीस सोदता. पूण घरान येवन मर्डर जावपाचे गजाली जे आमी सांगलेले, जे आमी प्रेडिक्ट केल्ले, तेच गोंयान जाता. काल मोरजे मर्डर जालो. तेंच्या फॅमिलीक ती पोलीस FIR रजिस्टर कर म्हणून सांगपाक झगडचें पडलें. लिटरली पुलीस स्टेशनार वचून भीक मागची पडली. आमी जेन्ना जेन्ना मायग्रंटांचेर उलयताले तेन्ना थोडे लोक आमकां शाणपणां सांगताले की आमी कित्याक तेंचेर उलयता, मायग्रंटांचेर आमी कित्याक उलयता. प्रत्येक जाणांक गोंयान खंयसरूय इंडियेन वचून काम करपाक रायट आसा आनी असले रायटाचे आनी कॉन्स्टिट्युशनाचे गजाली आमकां सांगताले. आतां तरी गोंयकारांनी दोळे ओपन करपाक जाय. रायट काम करपाक आसा, रायट मर्डर करपाक ना, खंयची फॅमिली काबार करपाक ना, कोणाच्या बापायक कोणाच्या आवयक मारपाक ना, कोणाच्या घोवाक ना, कोणाच्या बायलेक मारपाक ना, कोणाची फॅमिली रस्त्यार उडोवपाक ना. आनी हें सगळें आसतना आयज आमचो सरकार ह्या मायग्रंटांचो मोग करीत आसा, ह्या घाटयांचो मोग करीत आसा. तेंच्या वाटेन पॉलिसी करता, तांकां प्रोटेक्ट करता आनी पुलीस व्हेरिफिकेशनाची नाटकां करता. आमी हेच्याय पयलीं सांगलेलें की जे कोण मायग्रंट गोंयान येता, गोवा इज अ टुरिजम स्टेट. लाखांनी टुरिस्ट हांगा येता, तेंची सेफ्टी हांगा इम्पॉर्टंट आसा. लाखांनी गोंयकार हांगा रावता, तेंची सेफ्टी हांगा इम्पॉर्टंट आसा. कितलेशेच गोंयकार आमचे भायर आसा, तेंची आवय बापूय जाणटी हांगा रावता, बायल भुरगीं हांगा रावता, घरान दादलो पासून नासता, तेंची सेफ्टी इम्पॉर्टंट आसा. आमी सांगलेलें की जे कोण गोंयान येता काम करपाक, ते प्रत्येक जाणांचे पोलीस व्हेरिफिकेशन तेंच्या स्टेटीचे घेया म्हणून. तेंचे पोलीस क्लियरन्स फ्रॉम देर स्टेट ते कंपल्सरी करा म्हणून. आनी मागीर गोंयचे तुमी पोलीस व्हेरिफिकेशन करा म्हणून. पूण हांगा चल्ला तो ड्रामा, हांगा चल्ला ते नाटकां. रुमार वचप, आधार कार्ड घेवप, पोलीस कार्ड भरप, सोंपलें. तेचो पोलीस रेकॉर्ड कोणूच चॅक करिना. तेच तो मेथी उलयतालो पळय की आमी गोंयान येयले काम करपाक. आयज काम करून येवन तुमी आयज गोंयकार जाले आनी तुमी गोंयकार क्लेम करतात. तुमी तुमचे कपडे आमकां दाखयता, तुमी CM निवडून हाडटा म्हणून सांगता, तुमी आमी सरकार हाडटा म्हणून सांगता, तुमी आतां ZP हाडटले म्हणून सांगता, तुमी MLA जातले म्हणून सांगता. ही परिस्थिती आयज गोंयची जाल्ली. जे लोक गोंयान काम करपाक गेले, आमी म्हापसाच्या बाजारान आमी पळयला. आमी जेन्ना ल्हान आसतना बाजारान वयताले, आमकां व्हरताले तेन्ना पोती म्हणून हे धांवताले, स्पेशली हे लमाणी सगळे. आनी आयज हेच आख्खो बाजार आडोवन आसा. आठाण्याच्यो पोतयो विकताले आनी आयज बाजार आडोवन आसा. जे काम करपाक गेल्ले आयज ते पात्रांव जाला आनी आमी गोंयकार पात्रांव आहा तेंचे नोकर जाल्ल्या. आनी हेका रिस्पॉन्सिबल कोण? आमचे सरकार. ज्या सरकारांनी पॉलिसीज फक्त ह्या मायग्रंटांच्या मोगाक लागून केले. येता तांकां वोटींग कार्डां दीत रावले. हावस नंबर आसूं नासूं
तो गोंयांत रावून आसूं, कर्नाटका तेजे वोटींग आसल्या जाता, तेजे बिहार वोटींग आसल्या जाता, कितेंय जाता, तांकां ड्युअल वोटींग कार्डां दीत रावले आनी तांकां गोंयकार केले. आमचे गव्हर्मेंट स्किमी दिले, जाणट्यांक पयशे मेळटात तशे तांकां जाणट्यांक पयशे मेळपाक लागले, बायलांक पयशे मेळटात बायलांक पयशे मेळपाक लागले, EDCचे लोनां तांकां दिवपाक लागले, स्कुलांनी एडमिशनां तांकां मेळपाक लागले, गव्हर्मेंट जॉब तांकां मेळपाक लागले, इंडस्ट्रीन तांकां नोकऱ्यो मेळपाक लागले, बाजारांत शॉपां तांकां मेळपाक लागले, बाजारांतली लायसनां तांकां मेळपाक लागले आनी सगळे हाडून तांकां हेंच्यांनी प्रॉपर गोंयकार केले आनी गोंयकाराक गोंयानूच घाटी केलो. आतां हो लायव्ह व्हिडिओ काडपाचें कारण इतलेंच की मायकल लोबोचो एक हें पयलो प्रेस बायट पयलो, तो सांगता मायग्रंट इन्फ्लक्स जाला म्हणून खंय हे क्रायम वाडटा. मायग्रंट इन्फ्लक्स हो मायकल सांगता आनी ते मायग्रंट इन्फ्लक्स खंयचे तो स्टेटींची नांवां घेता, UP, बिहार, स्पेशली फ्रॉम वेस्ट बेंगाल, कर्नाटका म्हणना. ह्या मायकला कडेन कापासतात ना कर्नाटका स्टेटीचें नांव घेवपाक. कित्याक ज्या बाबा कडेन लिंबू करपाक वयता पळय तो कर्नाटकाचो. ज्या लमाण्यांक हेणी भरून आपूण जिखला आनी वोट बँक केला पळय तो कर्नाटकाचे. ज्या लमाण्यांनी आमच्या गोंयकारांची घरां जागे कॅप्चर केला ते कर्नाटकाचे. जे बिचाचेर आख्खे कोस्टल बेल्ट कंट्रोल करून आसा, बिजनस सगळो कॅप्चर केल्लो आसा, इल्लिगल बिजनसान आसा, ते मागीर प्रॉस्टिट्यूशन जावं, ते मागीर मसाज जावं, नाजाल्यार मागीर टावटींग जावं, सगळे जे कितें धंदे आसा ते ह्या लमाण्यांनी आनी ह्या कर्नाटकवाल्यांनी केला, कन्नडिगांनी केल्ले आसा. ते मायकलान तांकां पोसून दवरला म्हणून ह्या मायकलाच्या तोंडान कर्नाटका येना, कन्नडिगा येना. तो UP, बिहार आनी वेस्ट बेंगाल सांगता पूण कर्नाटका म्हणना. कित्याक हे लमाणी हेचे सोयरे एका घेवन वयता ते बाबा कडेन लिंबू करपाक आनी ते लिंबू घेवन हो इलेक्शनां जिखता. हेजे कडेन कापासतात ना लमाणी म्हणपाक. तुका जर कापासतात जाल्यार तूं म्हणपाक जाय आयज जे क्रायम वाडटा तूं सांगता भायल्यान येतात आनी कामां करतात तेच क्रायम करता. आयज तुजे वोटर जे आसात आनी जे गोंयांत रावतात पळय लमाणी ते आयज क्रिमिनल जाल्ले आहा. कितलेशेच जाणांक धरलेले आसा. रेजिडंट्स ऑफ कलंगूट, रेजिडंट ऑफ पर्रा, रेजिडंट ऑफ कांदोलीम, कितलेशेच जाण. चॅक कर पुलीस स्टेशनार वचून. तूं सांगता पळय आयज मायग्रंट इन्फ्लक्स जाला. मायग्रंट इन्फ्लक्स कोणें केलो, कोणें हाडले हांकां आनी कोणें दवरले आनी कोणें हांकां पोसले आनी कोणें हांकां वोटींग कार्डां दिले आनी कोणें गोंयकार केले. तुमी आयज तेंचे सोयरे येता हांगा परते आनी ते आपले चाचा चाची, मामा मामी आनी कोण आहा पळय तांकां सगळ्यांक घेवन येता आनी तांकां कोण गोंयकार करता. तूं हो मायकल लोबो, हेजी पार्टी BJP तांकां गोंयकार करता, सर्टिफाय करता, इंडियन म्हणटा आनी सर्टिफाय करता. 80 वर्साच्या जाणटेचो एका आमचे मायचो आंटीचो जागो ह्या लमाण्यांनी चोरलो, ग्रॅप केलो. ती बाबडी आजून कोर्टान झगडटा. डेमोलिशन ऑर्डर आसा पंचायतीचे, कोर्टांच्यान डेमोलिशन ऑर्डर येयले पूण डेमोलिशन जायना. ते सगळ्यांक हाऊस नंबर दिला, ते सगळ्यांक हेचे नंबर दिला आनी ते सगळ्यांक वोटींग कार्डां मायकल लोबोन दिल्ली. सगळे लमाणी, सगळे कर्नाटकाचे. कर्नाटका म्हणपाक जायना मायकल लोबो. कापासतात ना. मायग्रंट इन्फ्लक्स इलेक्शन येयलो की तुका मायग्रंट इन्फ्लक्स दिसता. इलेक्शन येयलो तुका ओला उबर दिसता. इलेक्शन येयले की तुका गोवा मायल्स दिसता. इलेक्शन येयले की तुका बिल्डिंगे दिसतात, शेतां दिसतात, डोंगर दिसता. आख्खी पाड मरे घातल्या तुवें कलंगूट. आख्खी गोंयची पाड तुवें घातल्या. लमाण्यांक राजा तुवें केल्या गोंयांत. कचरे आनी प्लास्टीक व्हरपी लमाण्यांक आयज किंग तुवें केलाय. लमाणी ड्रायव्हर घेवन मरे भोंवतालो तूं आनी तूं मायग्रंट इन्फ्लक्साचे गजाली करता आनी सांगता भायल्यान येतात, कामाक येतात तेच करता. तुजे लमाणी जे पोसून दवरला पळय तुवें ते सामके हे संत गुणाचे सामके. तेंची आरत पोवाळी आतां. पोलीस व्हेरिफिकेशना गजाली करता. तुजी पंचायती आसा, तूं कंट्रोल करता. आतां तूं गेल्या फावटी MLA आसलो, आतां तूं MLA आसा. तुजी बायल त्या वटेन MLA आसा, पंचायती तुमच्या अंडर आसा जाल्यार पोलीस व्हेरिफिकेशन करपाक पंचायतीक जायना. पंचायतीन डेटा दवरपाक नाका. पंचायतीचो कितें मेकॅनिझम आसा. सरकाराचो सोड, पंचायतीचो कितें मेकॅनिझम आहा. जे गांवांत रावतात, रेंटाक रावतात, ते एक रेंट येवपाक जाय ते घेता तुमी. कोण रावता कोण ना ते पळयता. कितल्या घाटयांनी तो इल्लिगल घरां बांदल्या, लोकांचे जागे आडयलात, रूम काडल्यात आनी तांकां दवरला ते चॅक करता तूं.
फक्त भायल्यान येतात काम करून येतात तेंचेच घालू नाका. तुवें आयज पोसून दवरला पळय वोट बँक 7,500 ते 8,000 कलंगूट जी वोट बँक करून दवरला पळय, ओड्डार, आराडे, पर्रा, ही वोट बँक हांगा जे लोक रावतात तांकां लागून आयज क्रायम जाता. आयज तुज्या आराडेर बँकेन ब्लॅकलिस्ट केल्ले आसा, कोण लोन पासून दिना, थंय रिकवरी पासून जायना, थंय कोणाची कित्याक जायना. आमच्याच गोंयान एक जोनो जाता ज्या जाग्यार बँक लोन दिना, बँक रिकवरी करपाक मनीस वचोंक भियाता. म्हणजे कोण ते, कोणाक बसून दवरला तुवें. आनी कर्नाटकाचें नांव घेवपाक दम ना मरे तुज्या कडेन. वेस्ट बेंगाल आनी UP बिहारचें घेता, घे मरे कर्नाटकाचें नांव. आयज सगळ्यांत चड गोंयची जर पाड कोणें घातले आनी गोंय जर कोणें काबार केला जाल्यार ह्या कर्नाटकवाल्यांनी, ह्या कन्नडिकांनी. गोंय आपलो बापायचो फात कसो वागतात ते. आनी हांचो बापूय कोण, हो मायकल लोबो, रामाण्यांचो बापूय, लिंबू कर्नाटकाचे. ह्या मायकल लोबोक जर लोक घरा बसयना आनी हेचे दांत पळोवन जर एका मतां मारपाक लागले जाल्यार फोंडानूच पडटले. तेजे दांतूच पयत रावचे पडटले ते हॅपीडंट रात दीस. ते दांतांचोच फोटो लाया मागीर घरांत फ्रेम करून हांसता तो, तेका हांसोनी आनी तुमी मरा. तुमकां मागीर येवन मारुनी, मर्डर करुनी, रेप करुनी, गळो कापुनी, घर फोडुनी, भुरग्यांक ड्रग्स विकुनी, चेडवां विकुनी, सगळें करुनी. बरो क्लोजअप पोर्ट्रेट मारा तेचो आनी घरान लाया बरो देव को. आतां तरी दोळे उगडा प्लीज. घरान येवन मर्डर जावपाक लागले जे आमी सांगलेले. आतां फुडें घरान येवन रेप जातले, बरोवन घेया, हे रेप जातले, भुरग्यांचे रेप घरान येवन तुमच्या फुड्यान. हें सांगता हांव. जातले म्हटल्यार जातले, तकलेन घाला प्लीज. ते लेवलचे लोक आयज गोंयान रावतात आनी तांकां प्रोटेक्शन मेळटा फ्रॉम अवर पंचायत, फ्रॉम अवर गव्हर्मेंट, फ्रॉम अवर MLAs. तांकां प्रोटेक्शन मेळटा. सिरियस घेया तुमचे वोट. हें सादी गजाल न्हू. जेन्ना लोक वोट मारता परते परते सांगता हे वोट तुमचें भविश्य डिसायड करता. वोट डिसायड करता तुमच्या घरान उदक येतलें काय ना. हे वोट डिसायड करता तुमच्या भुरग्याक बरें शिक्षण मेळटलें काय ना. हे वोट डिसायड करता तुमकां बरे रस्ते मेळटले काय ना. हे वोट डिसायड करता की तुमकां बरे हेल्थ कॅर फेसिलिटी मेळटले काय ना. हे वोट डिसायड करता की तुमी दारां उगडे करून घरान रावपाक शकता काय ना. हे वोट डिसायड करपाक तुमचे डिसायड करता की तुमचे चेडूं जे स्कुलाक गेला ना कामाक गेला ते बरे सुखरूप घरान येतले काय ना. हे वोट डिसायड करता जे भुरगे कामाक भायर गेला तेन्ना आवय बापूय जाणटी आसा ती घरान सेफ उरतली काय ना. सगळे वोट डिसायड करता. शिकून तुमकां काम मेळटलें काय ना ते वोट डिसायड करता. तुमचो पगार कितलो आसपाक जाय तो वाडपाक जाय काय कमी आसपाक जाय ते वोट डिसायड करपाक. तुमचे दिसावडो कितलो आसपाक जाय ते वोट डिसायड करता. प्रत्येक गजाल तुमच्या वोटिंगेचेर आसा. लक्षांत दवरा. तुमकां दिसात वोट मारले बेश्टेच कोण तरी 2,000 दिले 5,000 दिले म्हणून भाईन खानार हात दवरलो म्हणून वोट मारले असली पिशेपणां करूं नाका. आतां 21st सेंच्युरीन मोबायल आसा, सोशल मिडिया आसा, सगळें तुमी पळयतात. परते येतले तुमच्या कडेन पयशे घेवन तुमचे गांव विकून तुम्ही हे सगळे दिल्लीकारांक दिवन बिल्डर लॉबीक दिवन ड्रग्स विकून चेडवां विकून पाकिटां घेवन एनवेलोपाक घेवन परते तुमच्या दारार येतले आनी तुमची वोट घेतले आनी परतो तुमचो गांव विकतले आनी कोण तरी येवन तुमचो फाल्यां मर्डर करतले. ते पाकीट मागिल्ल्यान देवा कडेन दवरा. ते पाकीट मागीर यूज जावपाचें ना. ते एनवेलोप यूज जावपाचें ना. सिरियस घे. आमी कितें सांगता पिशे न्हू, मूर्ख न्हू. आमी आयज भुरगे कित्याक शिकलेले भुरगे आयज कित्याक आरजी वांगडा आसात, कित्याक आमी भोंवतात काम धंदो सोडून सांजचे काम जाल्या उपरांत भुरगे डोर टू डोर कित्याक येतात. कितें तरी बदल घडपाक जाय. आमकां कोण दिना पयशे. हांवूय MSc जिओलॉजिस्ट, सादी डिग्री न्हू. म्हाज्यानूय जाता ऑयल रिगार वचून काम करपाक. फक्त टायप करा जिओलॉजिस्ट ऑयल रिगाचेर पगार कितलो आसता तो. थोडे पॉयंट मारतात डोनेशनार जगता, हे जगता, ते जगता. अरे हांव आयज जर 10 वर्सां काम केली, 10 वर्सां जाय दिली आरजी, ही 10 वर्सां काम केल्ले ना. आयज म्हाजो पगारूच 10-12 लाख रुपया पर मंथ आसपाचो. एका म्हयन्याक सॅलरी आसपाची 10-12 लाख.
आमकां डोनेशन 50,000 येना म्हयन्याक आनी कितें हितून खावपाचें आनी जगपाचें कितें उलयतात तुमी गजाली. आमी आरजीचे भुरगे गोंयांक लागून करता, गोंयकारांक सांगता कित्याक हो लास्ट चान्स म्हणून परते परते अपील करता, रिक्वेस्ट करता. एक टायम येतलो आमी सुद्दां वाजेतले, आमचे भुरगे सुद्दां वाजेतले आनी कोणूच रिक्वेस्ट करपाक उरपाचो ना. तेन्ना मार खाया, रेप जाता तो पळया, घरां उठ काबार जाता ती पळया, प्रॉपर्टी वयता ते पळया, सगळें पळया, मागीर दोळ्या फुड्यान पळया आनी मागीर रडा आनी उगडास करा. मागीर ती एनवेलोपां घेतलेली ती 2-2, 5-5 हजाराची एनवेलोपां आनी बटावडे आनी चिकनाचे पार्ट्यो आहा पळय ते मागीर हे करा, उगडास करा. हिंदुत्व राखतले, हिंदुत्व. अरे तो हिंदू मेला, हिंदूक मारलो, मर्डर केलो, तो मोर्जेचो तो हिंदू. कोण खतरे में? हिंदू खतरे में गोंयान. आनी रिलीजन नांवार आमकां वोटींग करतात आमी. ना मोदीक मारता आमी वोट. अरे मोदीक पडला तुजे गोंयचे जाल्यार कित्याक क्रायम रेट जाता हांगा? कित्याक बुलडोजर चलना हांगा इल्लीगल बस्तींचेर? कित्याक हिंदू बायलां जी मार्केटान बसता फुलां विकपाक तांकां प्रोटेक्शन मेळना, तांकां तेंचो रायट मेळना? कित्याक गोंयचे हिंदू भुरगे बेकार आसा? कित्याक हिंदू घरची एक विधवा बायल आपल्या भुरग्यांक पोसपाक असमर्थ आसा? कित्याक एक हिंदू भुरगो जो अपंग आसा, हँडिकॅप आसा, त्या भुरग्याक आयज कित्याक तेच्या स्कुलान व्हरपाक ताका घरा तेजी बस येना? केला विचार? ना, येयले जय श्रीराम नारे मारले, जाले, सोंपले, काबार. बोणे काय वागो नाका. आवय पण शिकयला तुमकां, मातशी तरी अक्कल घेया. ते बोण्यार काय वागो नाका. बीजेपीचे कार्यकर्त्यांक सांगता, ते गोंयान पट्टे घातले की तुमकां कितें चार्ज जाता खबर ना. चिता मरे मात तरी बाबा, आतां तरी चिता. आमी सांगून थकतले. हे पळोवपाक जायना म्हणून आयज हो पळय सेकंड लायव्ह व्हिडिओ करचो पडटा. पळोवपाक खरेंच जायना. आमच्या दोळ्या फुड्यांचें गोंय आमच्या हातींतलें वयता. आमचे गोंयकार मरतात, गोंयकारांक मारतात घरान येवन. हें खरेंच पळोवपाक जायना. आनी हेका रिस्पॉन्सिबल आमी आसा, जेंच्यांनी हेंकां वोट मारले, ह्या बीजेपीक वोट मारले. आमी जे मारला ते रिस्पॉन्सिबल आहा, लक्षांत दवरा. नॉट ओन्ली पॉलिटिशियन. ह्या पॉलिटिशियनांक राजा MLA आमी केला आमच्या वोटांनी. हे मत तुमचे खूब इम्पॉर्टंट. हे मत डिसायड करतले फाल्यां तुमच्या घरान तुमी सेफ उरतले काय नाही. मत डिसायड करतले, हे वोट डिसायड करतले. आनी तुमी जेन्ना वोट मारता तुमकां कोण पळयना. फाल्यां तुमकां CM प्रमोद सावंत पळोवपाक येवचो ना, विश्वजीत राणे पळोवपाक येवपाचो ना, निळकंठ हलर्णकर येवपाचो ना, कोणूच येवपाचो ना पळोवपाक. तुमचे वोट तुमचे आसतले, कितलेय पयशे दिवं. वोट सारको करा. आनी जो कोण तुमकां पयशे दिता तेका लागून जर तुमी वोट मारता जाल्यार तुमी इतलें लक्षांत दवरा की तुमी फोंडानूच पडले. घरान तुमचो मर्डर जाल्या शिवाय तुमकां कोणूच आडोवपाक शकना. हे हांव डायरेक्ट सांगता. फुडल्या 10 वर्सांक घरान येवन मारतले, तुमची घरां उखलतले, काबार करतले, तुमकां घरान येवन तुमचे सायन घेतले, अंगठो घेतले आनी तुमची प्रॉपर्टी नांवार करतले. घरान येवन सांगतले चेडू म्हाका जाय, ते चेडू तुमकां दिवचे पडटले. तुमच्या कडेन कापासतात नासतली रिवोल्ट करपाक. हो एकूच चान्स आहा लास्ट. तुमी भायर सरना आमच्या वांगडा, आमकां प्रॉब्लम ना. आमी तुमकां भायरूय सरा म्हणना. पूण जेन्ना तुमी वोट करपाक भायर सरता तेन्ना ते वोट तरी सारके दामा, तो बटन सारको दामा प्लीज. चिता पळया गोंयान कितें चल्लां तें. सायडीक पळया. भुरग्यांक तुमी शिकयता तांकां जॉब ना, विचार करा. जॉबार कोण वयता तांकां हॅरेसमेंट जाता, चेडवां बायलां आहा तांकां हॅरेसमेंट जाता. हे मायग्रंट तांकां फ्लॅटार आपयतात, घरान आपयतात. पयर आमच्या कडेन कोण येयल्ले चेडूं येयल्ले, तो मायग्रंट खंय तांकां आख्खो दीस, एक दिसाक एकूचदां ते चेडवान खंय टॉयलेट यूज करप, दिसान एकदां. आनी इम्पॉर्टंट गजाल एक सांगता, सगळ्या ह्या चेडवां बायलांक कळपाक जाय. ते चेडूं म्हणजे सांगतना पसून ताका लज दिसताली ना, आमकां लज दिसता. ते सांगता आमकां जेन्ना पिरियड्स जाता, जेन्ना जे सॅनिटरी नॅपकीन आसता पळय, ते नॅपकीन पासून तो थंय उडोवपाक दिना, ते घरा व्हरपाक लायता. तो मायग्रंट जो कोण आसा पळय, मॅनेजर, ओनर, तो तांकां ते सॅनिटरी नॅपकीन पासून पिरियड जाता पळय, ते पासून तांकां तो थंय उडोवपाक दिना, घरा व्हरपाक लायता. ही परिस्थिती आमच्या गोंयान जाल्या आनी ह्या बीजेपीन केल्या. कितें आसा प्रोटेक्शन लोकांक, गोंयकारांक? फक्त भिवपाची गरज ना.
हा सीएम कितें तो एक्शन घेतलो, आमी तांकां धरले, मेल्या उपरांत कोणाक धरता तर कितें आतां तो मेला ताका हाडटल्यात तुमी परत? क्रायम डिटेक्शन रेट आमची बरी आसा, कसलें डिटेक्शन? मेल्या उपरांत, चोरल्या उपरांत, चेडवाचेर रेप केल्या उपरांत मागीर धरता, कोणाक जाय ते? हे मायकल लोबो असले मनीस जो मेरेन ह्या राजकारणान आसा तो मेरेन गोंयचें राजकारण क्लीन जावपाचें ना, सिस्टम क्लीन जावपाचें ना. हे आतां इलेक्शन आतां येयल्लें आसा, हो आपले दात खिळी दाखोवपाक चालू करतलो, ते दात पळोवन दात दाखोवन हांसतलो, लोकांक पिशान काडटलो, ओलाचे गजाली करतलो, उबराचे करतलो, टॅक्सीचे करतलो, मायग्रंटांचे करतलो, शेतांचे करतलो, दोंगरांचे करतलो, गोंयकारांचे करतलो, सगळे गजाली हो फटींग मायकल करतलो, हो लामाण्यांचो बापूय मायकल करतलो. सो चिता, विचार करा, तुमचो वोट आयज कितें घडटा बिकॉज ऑफ रॉंग वोटींग. हे वोटींग जर सारकें जायना, गोंय सुदारपाचें ना, गोंय हातींतल्यान टोटल वयतलें. तुमचें वोट इम्पॉर्टंट आसा. आतां ZP इलेक्शन आसा, फुडें असेंब्ली इलेक्शन आसा. एवरी वोट काउंट्स, एवरी वोट मॅटर्स. चिंतून वोट करा. देव बरें करूं.